प्रोटेक्शनवाल्याच्या फाउंडेशन स्टोना निमित्तान आमचे मदें उपस्थित आहात आमचे लाडके आमदार आणि गोंय राज्याचे मिनिस्टर रमेश तवडकर सर, त्याचबरोबर आमचे सरपंच, त्याचबरोबर आमचे BJP अध्यक्ष, आमचे माजी सरपंच अजय लोलेकर, आमचे पंचायत मंडळ, आमचो सिद्धार्थ बाब, बाकी आमचे विनय बाब, संतोष लोलेकर, बाकी सगळे गांवभाव तांकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता। आज म्हाका खूब बरें दिसता की ही एक प्रोटेक्शन वॉल जावपाक जाय आशिल्ली आनी खूबदां एक्सिडेंट जालात। पयर सुद्दां एक मोटरसायकल हांगा पडलो, सकयल पडपाचो उरलो, अशें वेळार सरा कडेन सांगलें, सर अशें सरान बाबा तूं कांय भिनाका, तुवें सगळें काम करता। आनी सरान म्हाका ह्या वर्सा इतलें काम दिलां। पयर सुद्दां एक सुरेश पागीकर कडेन रिटर्निंग वॉल दिली, ती अजय लोलेकरांक नंबर 1 केला। बारीकशें काम लावूं बाकीचे हांगा पयर सप्टेंबराक हांगा रोडाचें फाउंडेशन दवरलां आनी जवळ जवळ 60% काम जालां, फक्त डांबोर जावपाचें उरलां। तर तुमकां खरेंच मन काळजान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। तुमी अशेंच आमकां हाजे फुडें हातभार लावून आमगे वार्ड सुदारपाक लोलये पंचायती सुद्दां तुमी इतलें भरपूर काम दिलात, खरेंच तुमची हांव तोखणाय करपा सारकी। आनी हेंय काम म्हाका दिसता मार्च पर्यंत तुमी कंप्लीट करपाक दितले। आनी इतली तुमी इतली काम दिल्ले आहात, हाजे फुडें सुद्दां तुमी आनी थोडी काम दिल्ले आहात, ती आमकां फुडें करता तुमी आस्त बाळगिता आनी तुमकां देव बरें करता, सगळ्या गांवांत देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्यांक नमस्कार। आज आमी लोलये पंचायतीच्या कोळकोण ह्या वाड्यार आसात आनी प्रत्यक्ष जो मेन रस्तो पयलींचो ओल्ड आनी ताजेर प्रोटेक्शन वॉल जे बांदपाचें काम सुरवात करपाच्या निमित्तान आयिल्लें आसा। आमचे लोलयेचे सरपंच बायनिशा, तशेंच आमचे मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, तशेंच आदले डेप्युटी सरपंच आनी ह्या वाड्याचे पंच बाब चंद्रकांत, तशेंच आमचे पागी, बाकी सगळे म्हणजे आजी माजी सगळे जे प्रमुख कार्यकर्ते भावनो भयणीनो, हे काम करता आसतना म्हाका खूब आनंद जाता त्या खातीर की प्रत्यक्षांक सगळ्यात पयलें आमी चंद्रकांत बाबाचें खरें कौतुक करपाक जाय। पण ज्या वेळाचेर तो निवडून आयलो त्या वेळाचेर ताणें हो वार्ड जो आसा न्ही, जे वार्डाचे पेंडींग इश्यूज जे आसले ते सगळे आपूण सोंपयतलो अशे प्रकारचे ताणें निर्धार दिल्लो। आनी म्हाका दिसता ज्या तेंचो टार्गेट घेवन वता फुडल्या 1.5 वर्सां तागेलें कितें उरतलें अशें म्हाका दिसना। म्हणजे रस्ते आसूं दी, प्रोटेक्शन वॉल आसूं दी, ती नरेगांतल्यान काम आसूं दी, म्हणजे एखादो पंच जर झपाटून जर उठला आसत जर जायत न्ही, कशें आसूं शकता हें अत्यंत बरें उदाहरण म्हणटा चंद्रकांत बाब। हांव चंद्रकांत बाबा एकट्याचेंच कौतुक करता अशें न्ही, पूण बाकीचे पंच आसून त्याच नेटान ते मंडळाचे सगळे काम करतात आनी लोलये पंचायती काम करतात। क्रियाशील आनी सक्रीय अशो पंचायती नामना दवरले आसा, त्यामुळे म्हाकाय खूब आनंद जाता की काम दिवपाक आनी काम करून दिवपाक। आदी हांव स्पिकर आशिल्लो त्या वेळाचेर आमी खंयच्याच प्रकारचे आमचे फायदे आनी बाकीचे व्हरना आशिल्ले, आजूय व्हरना। त्यामुळे एक हांवें सुद्दां एक टार्गेट धरलो आसा फुडल्या येणाऱ्या 1.5 वर्सां भितर की इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा विशय सोंपवाचो। म्हणजे लायट आसूं दी, उदक आसूं दी, रोड आसूं दी, खंयचीच कामां उरपाक जायना हो टार्गेट आसा। कारण आमकां फुडलो 5 वर्सांचो कालखंड आसा न्ही, मनशाचो डेव्हलपमेंटा खातीर आमकां स्ट्रेस करपाचें आसा। म्हणजे सगळे साधन सुविधा दितले आनी मनीसच जर रोजी रोटी जर ताजेर जर सारकें चलना आसत जर जायत न्ही, त्या विकासाक कितें अर्थ आसा असो प्रश्न म्हाकाय पडटा। त्याच म्हणजे आमी विचार करपाक जाय। त्यामुळे सगळ्यांचे चंद्रकांत बाब बाकी सगळ्यांचे हांव कौतुक करता। त्यामुळे अजून तांचे उरले आसा जर जायत न्ही ती प्रवृत्ती तुमी दिवची आनी जेणे करून जे आसा न्ही ती आमकां लोलये पंचायतीचो सर्वांगीण विकास म्हणजे खंयच्याच गांवच्या भावान की तुमी कितें केलें, सरकारान कितें केलें असो म्हणपाचो प्रश्न आमचे आज रोड सुद्दां जे आसा न्ही आमचे कडेन तितले रोड बरे आसात ते बाकी मतदारसंघात तुमकां मेळचे ना, चकाचक रोड जाल्ले आसा। त्यामुळे त्या अर्थांत आमचे PWG डिपार्टमेंट आसा न्ही ते पूर्णपणे सक्रीय काम करत आसा। तसो आदी आमकां उमेश आनी बाकी सगळे मेळटा, तसो वेदांत मातसो बरो एक्टीव आसा, सामको एक्टीव म्हणजे प्रो एक्टीव आसा, म्हणजे तरूण आसा। अजून ताणें जर म्हाका प्रोएक्टीव दाखयलें जायत न्ही जाल्यार एक मानसीक समाधान जें मेळटा पळय आसा न्ही, म्हणजे खंयच्याय काम करता आसतना न्ही की तें मेळपा खातीर धडपड करपाक जाय। आज म्हाका इतलें मानसीक समाधान मेळटा की कारण खंयचीच काम आमचें नगार वचना, त्यामुळे केन्ना केन्ना आमकां उद्घाटन करपाक सुद्दां वेळ मेळना अशी परिस्थिती आसा। त्यामुळे ह्या सगळ्या गोश्टीची जाणीव दवरून आसा न्ही आमी सगळ्यांनी टीम म्हणून काम करुया। येणाऱ्या झेडपी इलेक्शनाक सुद्दां आसा न्ही तुमी लोलये पंचायतींतल्यान आमकां भरघोस मतां आनी भरघोस युनायटेडली काम करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करता। आनी तो जर दिलो आसत जर मेळ्ळो आसत जर जायत न्ही
जरा काम करपाक आनी उत्साह मेळटा केन्ना केन्ना आनी जर फक्त मतां खातीर काम करता शेकी वातावरण आसता जायत न्ही काम करपाक तेजी मजा येना आनी ती मजा हाडपा सारकें काम सगळ्या कारागिरांनी करचें आनी त्याच प्रमाणे सगळ्यांच्या कौतुक करून 2 शब्द. नमस्कार. आज ही कोळकोण वार्डांत आमची लोली पंचायतीक रिटेनिंग हॉलाच्या उद्घाटनाक आमचे मदीं आसात आमचे लाडके आमदार आनी गोंय सरकारांतले मंत्री माननीय रमेश सर, आमचे सरपंच निशाचारी, आमचे आदले उपसरपंच आनी ह्या वार्डाचे पंच चंद्रकांत सुदीर, पंच सुप्रिया, सराचे स्टाफ संतोष बाब आनी सिद्धार्थ बाब, बाकीचे ग्रामस्थ जेई कॉन्ट्रॅक्टर सगळ्यांक येवकार दिता. इतलें सांगू सोदता सरान जशें म्हणलें कित्याक चंद्रकांता खरें म्हळ्यार आमी बाकीच्या पंचांनी देख घेवपा जाय बरोबर, कारण तो त्या तरेन झपाट्यान आपल्या वार्डांत काम करूंक लागला. तर अशें करत जाल्यार आमकां खंयच्याच घरांनी परतोवपा ना इलेक्शनाक गेल्यार. आनी म्हाका खात्री आसा लोली पंचायतीन उदरगती म्हळ्यार जायतें पावल मारलां आनी तेंय पावल मारता आसतना आमचे आमदार आनी मंत्र्यान भरपूर सहकार्य केलां. हांव ह्या वेळार इतलें मागतां आनी सराक बरें आयुश्य आरोग्य मागतां आनी फुडली कारकिर्द फुडें वचूं ह्या वेळार मागतां आनी तुमचे आभारी आसात ह्या वेळार आभारी आसात. आतांच आमचे भितर आमचे डेप्युटी सरपंच पंकज बाबू पावला. हांव चंद्रकांत बाबा मागतां तांकां फुलां दिवन येवकार दिवचो. सर तुमचें भरपूर योगदान आहा. वळेरी सांगता जाल्यार खूब मोठी आहा. मोठे 2 प्रोजेक्ट आमचे चाली लागपाच्या. एक आमचो मार्केट कॉम्प्लेक्स कम हॉल जो 5 कोट्यांचो रोखडें टेंडर जातलें आनी जें ब्युटिफिकेशन आमचें सगळ्यांचें स्वप्न आसा लोलीकारांचें तेंय तुमचे GSIDC मार्फत जें आतां लास्ट स्टेजीर आसा म्हूण खबर आहा आनी टेंडरां आसा 5 कोट्यांचें म्हूण आमी लोलयेच्या वतीन तुमचे मना काळजासान उपकार्यात तुमी आयज ह्या फंक्शनाक आयले आनी उपस्थिती दाखयली आनी तेंय बी टायमार. खंयचोच राजकारणी येना टायमार पूण तुमी अशें प्रत्येक खेपे टायमार येतात आनी आमी खंय तरी फाटीं पडटात म्हूण तुमकां ह्या वेळार मना काळजासान आमी आभारी आसात. बाकीचे सरपंच, बाकीचे पंच, बाकीचे ग्रामस्थ सगळ्यांक एकच उतरान सांगता आभारी आसा. आनी कॉन्ट्रॅक्टराक एकच विनंती आसा, गांव बरो वाडो बरो तुका फुल्ल सपोर्ट आसतलो. हांगा तांकां घेवन काम कर आनी बेगीन घेवन बरें काम करचें. आमचो सद्दां तुमकां सपोर्ट आसतलो. देव बरें करूं.